तडकातडकी जर तेणे ग्रामसभा घेवपाची जर ठरयली ना आमकां फुडले डिसिजन घेवचें पडटलें, कित्याक तर आमी तांच्या घरा कडेन सुद्दां वचून बसपाची तयारी आसतली आमची। देवा राखणदारा IIT प्रोजेक्ट फाटी घे कोडार वाठारांतल्या लोकांनी देवाक गाराणे घाले। फक्त विरोध करपा खातीर ह्या प्रकल्पाक लोकांनी विरोध करचे न्ही अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हणिल्ले। तरी पूण कोडार वाठारांतले लोक IIT प्रकल्पाक विरोध करपाच्या मताचेर ठाम आसात। ह्या संदर्भात गांवच्या राखणदाराक गाराणे घालून हो प्रकल्प रद्द करपाची मागणी लोकांनी केल्या। IIT सारख्या प्रोजेक्टाक लागून बागायती नष्ट जातल्यो, सैमीक संपत्ती धोक्यान येतली, त्या शिवाय ज्या जाग्यार गांवच्या राखणदाराची सुडी पेट्टा थंय कंपाऊंड बांदले वतले आनी गांवकऱ्यांचो त्या जाग्यावयलो हक्काचो मार्ग बंद जातलो म्हूण थळावे लोक उलयतात। तशेंच देवाक गाराणे घालून सरपंचाक सदबुद्धी दिवची आनी तांणी आयतार मेरेन विशेष ग्रामसभा आपोवन घेवची, नाजाल्यार थेट सरपंचाच्या घरार मोर्चा व्हरतले असो इशारो लोकांनी दिला। सगळ्यांक हांव येवकार दिता आनी आयज आमच्या लंगडेश्वराक वंदन करून आयज आमी हांगासर जमल्या तेजे खातीर स्पश्ट उलोवपाक ते सांगता। तर आमच्या पंचायतीन गेल्या विकाक ग्रामसभा फोर्टनायट मिटींग अरेंज केल्ली आनी आमी ग्रामस्थ येनातान बेतोड्या कोडार गांवांत आमच्या बेतोड्या पंचायतीत एक मोठो गव्हर्मेंटाचो IIT प्रोजेक्ट येता, त्या प्रोजेक्टाक विरोध करपा खातीर जी स्पेशल आमी ग्रामसभा मागयल्ली ती ग्रामसभेक तेंच्यांनी फोर्टनायट मिटिंगेक डिसिजन घेतलेलें आसा आनी त्या डिसिजना दिसा हांव थंयसर एक फोर्टनायट मिटिंगेक बसलेलो आशिल्लो, कित्याक ग्रामस्थांक थंयसर बसपाक अधिकार आसता। त्या टायमार जे कोण पंच मंडळ थंय जमलेले आशिल्ले त्या पंच मंडळा कडेन सेक्रेटरीन तें प्रपोजल वाचून दाखयलें आनी सरपंचाक सांगलें अशें असो प्रपोजल येयल्लो आसा तेन्ना ही ग्रामसभा घेवची पडटली म्हणून। तेन्ना सरपंच म्हणूं लागलो ग्रामसभा घेवपाक जाय पूण आमची आनी फुडली ग्रामसभा रोखडीच तेंकोन आसा न्ही। तेन्ना आमच्या पंच मंडळान ताका असो प्रश्न केलो की ही स्पेशल ग्रामसभा आपयल्ली आसा आनी गव्हर्मेंटाच्या रुला प्रमाणे जे जितल्या लोकांच्यो सायनी जाय त्यो सायनी घेवन ही ग्रामसभा जाय म्हणून सांगलेली आसा आनी ते ग्रामसभेक ते आमच्या पंच मंडळान कितें सांगलें ही ग्रामसभा जाता तितले बेगीन घेवपाची अशें म्हटल्या कारणान ती ग्रामसभा तेंच्यांनी 28 तारखेक येता कित्याक कालचो आयतार आसा तो 2 दिसां नंतर आशिल्लो, ताका लागून 28 तारखेचे आयताराक तेंच्यांनी सरपंचा कडेन उलयल्लें आसा 28 तारखेक ग्रामसभा घेवची म्हणून। पूण आजून मेरेन सेक्रेटरीन सगळे प्रपोजल रेडी केल्ले आसा ग्रामसभा घेवपा खातीर, पूण आमच्या जो पळय लोकप्रतिनिधी म्हणून आमचो आसा सरपंच बाब ताका आमी विनंती करताले की तेणें बेगीन ग्रामसभा घेवची पूण तो आज 4 दीस पंचायती कडेन येवन तेजेर सायनूच मारपाक तयार ना। तेन्ना ताका आमच्या लंगडेश्वर देवान बरी बुद्ध दिवची आनी तेच्या तकलेन अशें घालचें की लोक तेजी दिशाभूल करता, ते दिशाभुलीक ते बळी पडनासतना आमच्या गांवच्या लोकांक हे ग्रामसभेचो आमकां ठराव अत्यंत म्हत्वाचो आसा, कित्याक तो ठराव पास केल्या नंतरूच फुडलें आमचें प्रोसिजर कितें आसा तें जातलें आनी ह्या ठरावाक जर तर हे 4 दिसां भितर जर तर तेणें तडकाफडकी जर तर तेणें ग्रामसभा घेवपाची जर तर ठरयली ना आमकां फुडलें डिसिजन घेवचें पडटलें, कित्याक तर आमी तांच्या घरा कडेन सुद्दां वचून बसपाची तयारी आसतली आमची किंवा पंचायती कडेन सुद्दां आमचें आंदोलन करपाची तयारी आसतली, कित्याक आमी जेन्ना ग्रामस्थ येनात जेन्ना ग्रामसभा आपयता आनी अर्जंट ग्रामसभा जाय म्हणटा तेन्ना आमी व्हिडिओ कळोवन सुद्दां जर तर तेजेर तेणें व्हिडिओन आमकां सांगलेलें आसा हें सगळें आसा तें सरपंचाचेर आसा आनी जर तर सरपंचाक ह्या दिसांनी व्हायरल एक गोंयान येयल्लो आसा चडशे जाणांक संडासाक जाता, तशें जर तर एका संडासाक बी जाता जायत आनी ताका ते खुर्चेर बसपाक एकाले त्रास जाता जाय जाल्यार तेणें सरपंचान उपसरपंचाक तेजी ऑर्डर दिवची। उपसरपंचाक जर तर ऑर्डर जाली ना जाल्यार पंचायत सरपंच ग्रामसभा घेवपाचो अधिकार आसा, तो अधिकार तेणें तांकां दिवचो आनी तेणें ही ग्रामसभा बेगिनात बेगीन घेवची अशी आमची कळकळीची ग्रामस्थाची विनंती आसा। देव बरें करूं। आयज आमी हांगा लंगड्याच्याक एक गाराणें घालपाक गेल्ले की जो IITचो प्रकल्प आसा त्या प्रकल्पा संबंदीक म्हणजे ज्या लोकांक हांगा त्रास जाल्ले आसा आनी तो प्रकल्प रद्द जावचो अशें म्हणून एक आनीक जे पंच सरपंच किंवा लोकल जे आमचे पंच मेंबर आसा विद्याबाई गांवकर आनी बाकीचे जे कोण पंचायत मंडळ आसा तांकां आनीक आमचे मंत्री जो आसा ताकाय बीन एक सदबुद्धी दिवची अशे तरेचे आमी आयज हांगा देवाक एक गाराणें घालपाक गेल्ले आशिल्ले हांगा। तर काल वचून जे वेळार आमचे जे कोडाचे भाव जेन्ना गेले पंचायतीन तेन्ना तांकां तेंचे सांजे सरपंचाक तेंच्या विचारलें की स्पेशल ग्रामसभेचें कशें कितें जाल्लें आसा, तर तेणें म्हटलें की ग्रामसभा 28 तारखेर घेवया पूण आपल्याक कितें तरी पर्सनल काम आसा आनी तेच्या नंतर तेणें म्हटलें की 1 वर आपूण लेट येता आनी मागीर तो म्हणटा की 5 तारखेर घेवया नाजाल्यार 12 तारखेर शुवर घेवया। सो अशी तेजी ती टाळेची उत्तरां जी आसा ती उत्तरां खंय ना खंय तरी दिशाभूल करपाची आसा अशें आमकां म्हणपाचें आसा। तेच प्रमाणे आतां देवेंद्र बाबान सांगलें की तो फोर्टनायट मिटिंगेक बसलेलो आनी ते मिटिंगेक तेंच्यांनी जो ठराव घेतलेलो आसा ताका म्हाका दिसता प्रपोजल चंद्रकांत काय वैद्य कोण तरी आसा आनी ते 2 आसा, एक प्रपोजल आनी एक सेकंडरी आसा।
तर जेदे वेळार हे डिसिजन घेतले गेले वयता तेन्ना तेंच्यांनी ती 28 तारखेक मिटींग घेवपाक जाय आशिल्ली. पूण आतां आमकां अशें कळटा की सेक्रेटरीन थंय नोटीस काडलेली आसा, पूण सरपंच आमचो खंय थंय नोटीसीचेर ते सायन मारपाक तयार ना. आतां तो कित्याक तयार ना हें आमकांय खबर ना. ताका लागून सरपंचा कडेन आमची रिक्वेस्ट आसा की तूं 28 तारखेर ही तुवें मिटींग घेवची, कारण तूं लोकां बरोबर रावचो ही आमची अपेक्षा आसा. तुज्या आनी आमच्या मदीं जर कितें मतभेद आसा, कितें मतभाव आसा जाल्यार ते सगळे सायडीक करून आयज गांवांक गरज आसा तेन्ना गांवच्या प्रत्येक लोकांक लागून तुवें ही ग्रामसभा घेवची. तुका जर खंयच्यान वयल्यान तुजेर जर दबाव येता जाल्यार तुज्या त्या दबावाक तूं बळी पडचो न्हू अशी आमची तुजे कडेन विनंती आसा. कारण फाल्यां सकाळीं जर कितें जालें म्हणजे लोकांक जर लोक जाल्यार सरपंच बाब हें खंय ना खंय तरी तुकाय बीन एक खंय तरी तुका एक लज जातली. ताका लागून सरपंच बाब आमचे तुमचे कडेन रिक्वेस्ट आसा, आमी तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता की तुवें ही 28 तारखेक ग्रामसभा घेवची, जेणे करून लोकांचो जो IITक विरोध आसा आनी लोक जे आयज 1 म्हयनो थंय बसून आपले काम धंदो सोडून जे कसमजेचे आनी कोटराचे लोक जे थंय बसलेले आसा तांकां खंय ना खंय तरी एक तो सुशेग मेळटलो. ताका लागून सरपंचा कडेन हांव परत आनी एकदां रिक्वेस्ट करता की तुमी ही 28 तारखेक ग्रामसभा घेवची, जेणे करून हो प्रकल्प जो आसा ह्या प्रकल्पा बद्दल जे कितें रेजोल्युशन आसा ते पास जावपाक आमकां आदार मेळटा. जर तेणें सरपंचान जर ग्रामसभा घेयना ही स्पेशल ग्रामसभा नाजाल्यार आमकां खंय ना खंय तरी एक विचार करचो पडटलो आनी एक सोमाराक आमकां एक तर मोर्चा व्हरपाचें आमचे कडेन ऑप्शन आसतलें ना पंचायतीचेर, नाजाल्यार तेजे घरा कडेन मोर्चा व्हरपाक आमकां पडटलो. ताका लागून सरपंचा कडेन आमी मागता, आमी आयज पर्यंत हांगा फक्त थंडायेन उलयल्ले आसा, आमकां खंयच आंदोलन करपाचें ना किंवा हे विशय वाडोवन घेवपाचो ना आनी कोणाक ब्लेम करपाचें ना. ताका लागून सरपंचाक आमी रिक्वेस्ट करता की जर तूं ही ग्रामसभा जर तुवें घेतली ना आयतार पर्यंत. नमस्कार, आम्ही सध्या आसा बेतोड्या लंगडेश्वर जे देवस्थान आसा ह्या देवस्थाना कडेन आसा आनी कोडावयले लोक जे आसा हे समस्त ग्रामस्थ जे आसा हेंच्यांनी आयज हांगासर लंगडेश्वरा कडेन येवन हांगा घराणे घातलेले आसात की जी IIT हांगासर कोण हाडपाक सोदता हे IIT खंय तरी जे कोण हाडपाक सोदता तेंच्या खंय तरी मनान घालचें की ही IIT जी आसा ही कोडार हांगासर नाका म्हणून, आनी जे कोण ह्या हाडपा खातीर प्रपोजल करता जावं हे हाडपाक सोदता ताका खंय तरी बरी बुद्द दिवची अशें ह्या लोकांनी म्हणणें आसा. तशेंच येता त्या 28 तारखेक ग्रामसभा प्रपोज केल्ली, पूण सरपंच खंय तरी आयज घेवया फाल्यां घेवया आयज घेवया फाल्यां घेवया करून सरपंच खंय तरी ह्या लोकांची जी आसा ही दिशाभूल करता अशें म्हणून तेंचे कडल्यान आयकपाक मेळटा. पुणून जेन्ना हांगासर येयलें तेन्ना कळ्ळें की सेक्रेटरीन जे आसा हे ऑलरेडी ग्रामसभा घेवची म्हणून रेजोल्युशन पास केल्लें आसा, सरपंच फक्त सायन मारपाक तयार ना. सो ह्या लोकांनी आतां खंय तरी डिसिजन घेतलेलें आसा सोमरा आयतारा 28 तारखेक जर ही ग्रामसभा जाली ना आसत जाल्यार सोमरा दिसा एक तर पंचायतीन नाजाल्यार एक तर ह्या सरपंचाच्या घरा मोर्चा घेवन वचपाची ह्या लोकांनी शिटकावणी दिल्ली आसात. आनी ज्या प्रमाणे ह्या लोकांनी शिटकावणी दिल्ली आसात हे लोक जे आसा हे चवताळेले आसात, हे खंय तरी मतीन दवरून सरपंचान खंय तरी हेजेर विचार करपाची गरज आसा. फोण्या बेतोड्या साकून हांव इन गोवा खातीर दिनेश नायक.